बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका समेस्तांक कर्मेलित याजकांच्या नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 10 तारीख, सध्याकाळच्या 19व्या हप्त्याचो आयतार. आज आम्ही भाग्यवंत लॉरेस प्रधान याजक आणि रक्त साक्षी हाचो उडास काडटाव. आयतार देखून आम्ही सांताचें फेस्त आचरण करिनाव. त्या देखून आम्ही आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ करया. तुमकां कळीत आसा, आयताराचें आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ करता. हप्त्यामध्ये आमी वांजेलाचेर नियाळ करता. तर आता आयचें पयलें वाचप आमी आयकूया. सुज्ञानच्या ग्रंथांतलें वाचप, अध्याय 18 वळी 7-9 पर्यंत. ती रात आमच्या पुर्वजांक फुडेंच कळीत केल्ली, कित्याक आपणे कसल्या सोपताचेर विश्वास दवरलो म्हणून जाणा जावन तांणी धैर्य घेवंक जाय आसलें. तुजी पोरजा प्रामाणीक मनशाचे सोडवणेची आनी आपल्या दुस्मनाच्या नासाची प्रतिक्षा करीत आसली, कित्याक तुवें आमच्या दुस्मनांक ख्यास्त लायली तेन्ना तुवें आमकां तुजेशी आपोवन महिमेवंत केली. आशिर्वादांनी तशें आकांतांनी तुज्या भाग्यवंतांनी वांटो घेवंक जाय म्हूण बऱ्या मनशांच्या भाग्यवंत भुरग्यांनी गुप्ती बलिदानां भेटयली आनी एका मनान हो देवाचो कायदो म्हूण मानून घेतलो. हाचे आदींच ती आपल्या पुर्वजांची स्तुती गितां गावंक लागली. देवाचें उतर हें देवाचे वडपकार. भावन आनी भयणीनो, जें कितें हांव सांगूंक वेतां तें तुमच्या मोतींत चित्रीत करा. चिंत्या, तुमी वाठाराचीं सगळीं म्हळ्यार तुमच्या शेजारचीं त्या एका राती जागी रावतात. जागी रावतात न्ही थंय कांय मेल्ल्यांचे उपाद्र आसात म्हणून, बदलाक बरवशान. कसलो बरवसो? जे कितें देवान तुमच्या पुर्वजांक केल्ली बासोवणी आसा ती त्या दिसा एका विशेष रितीन, आजापी रितीन परगट जावच्यार आसा. त्या देखून तुमी तुमच्या घरांनी जमतात, कॅन्डलां पेटयतात, मागणें सुरू करतात, भुरग्यांक सांगाता हाडटात आनी केदना देव आपणाची महिमा परगट करीत, केदना देव ताचें हाजीरपण दाखयत म्हणून बरवशान राखून रावतात. असल्या एका राती विशयंत आयचें पयलें वाचप आमचे लागीं उलयता. आनी ती रात खंयची? ती रात जावन आसा उतरणेची रात. इंग्लिशांत आमी द पासओवर नायट म्हणून आपयता. इस्रायल परजेक ही एक रात उतरणेची रात जावंक आसली. कित्याक म्हळ्यार इस्रायल परजा इजिप्ताच्या बंदडेतावन सुटोवन देवा सांगता एका नव्या सुरवातेक कारण जावच्यार आसली. आतां ही रात जे कोण देवाचेर बरवसून देवाच्या उतरा प्रमाणे चल्लो ताका सुटका हाडून आयलो. पूण कोणें देवाचो विरोध केलो तांच्या नासाक कारण जालो. देवाची कृपा वा देवाची महिमा आनी देवाची नीत, गॉड्स जस्टीस अँड गॉड्स मर्सी एकच दिसा एकाच गडितांत आमकां हांगासर पळोवंक मेळटा. या वाचपांतली एक वळ अशी आसा पळया, आशिर्वादांनी आनी आकांतांनी तुज्या भाग्यवंतांनी वांटो घेवंक जाय. आशिर्वादांनी तशें आकांतांनी तुज्या भाग्यवंतांनी वांटो घेवंक जाय. The saints would share alike the same things, both blessings and dangers. आता
देवाची मनशां जावची, देवाची परजां जावची म्हळ्यार दोन संगती आटापता. एक, बेसांवांत भाग घेवचें. कसलें बेसांव? बेसांव जावन आसा देवाचें मार्गदर्शन, देवाचें रक्षण आनी देवाची बसवणी. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार शेअरिंग इन द ब्लेसिंग्स, हिज गायडन्स, हिज प्रोटेक्शन, हिज प्रॉमिसेस. तशेंच कश्टां संकश्टांनी भाग घेवचें. शेअरिंग इन द डेंजर्स, ब्लेसिंग्स आनी डेंजर्स. डेंजर्स खंयचें? केन्ना देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी चलता तेन्ना जायते जण आमकां मिसअंडरस्टँड करतात, आमकां समजून घेनात. मात्र न्ही, आमकां जायतो विरोध सोसूंक मेळटा, फेसींग ऑपोजिशन. आनी आमचें सूख जें कितें आमचें कम्फर्ट आसा तें आमी त्याग करचें पडटा. सो भावार्थ म्हळ्यार तो एकपात्र अभिनय न्ही. तुमी पळयला न्ही थोडे ड्रामा एकपात्र अभिनय असतात, सोलो ॲक्ट म्हणटात. 2-3 त्या नाटकांत पात्र आसात जाल्यार एकल्यानच सक्कड पात्र करचें. हांगा भावार्थ तशें न्ही. भावार्थ एक सोल्ल्याचो संबंध, कावनेंट रिलेशनशीप. आतां पळया, एक स्पोर्ट्स टीम